Join Cella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cella Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. पावस म्हण तूं आमी थोडी शेतां रोयता आनी थोड्या शेतांनी पावसान रोवपाक मेळना. म्हणजे आमी वांयगणाचें शेत जें नॉर्मली फेब्रुवारी मार्चान रोय पीक जाता ते शेतान आमी उदक सोडपाचो सदांच डिले जातालो. एवरी इयर प्रॉब्लम जाता. सो हांवें रिक्वेस्ट करून 15 नोव्हेंबराचे सायबान डेट घेतला. WRDचे जे कॅनल सप्लाय जे आसा, उदकाची सप्लाय जी आसा ती बरोबर जायना आनी बरेच वेळा उदक लेट सप्लाय जाता, डिसेंबरांत बी अशें जाता. हें जर इन टायम जर सप्लाय जालें जर जायत जाल्यार शेतकऱ्यांक खूब बरें पडटलें. बरें जालें की काब्राल सुचीत केल्ले कारणान हांव डिसिजन घेवंक शकलो, आमच्या अधिकाऱ्यांक मेसेज दिवंक शकलो की 15 नोव्हेंबराक उदकाची पुरवण सुरू जावपाक जाय. हें वार्षीक अशेंच हे डिस्ट्रिब्युटरी कॅनल्स किंवा मेन कॅनल जे आसा पळय हाजी सगळ्यांची डागडुजी वगैरे करपाचें हे प्रायोरिटीन आमी थारायल्लें आसा. बरे पद्दतीन लोकांक उदकाची पुरवण जावची, चड करून शेतकऱ्यांक उदकाची पुरवण बरी जावची आनी चडांत चड शेतकरी विश्वासान शेतीच्या धंद्या भितर परत येवचे, हो ह्याच फाटलो हेतू आसा. येदे व्हडले तळे आमचे गोंयांत आसा आनी there is no importance for this. पूण अल्टिमेटली प्रॉस्पेरिटी खातीर जर आमी जर सांबाळना, कित्याक आमी हें मानूं नाशिल्लें. हें म्हाका पुर्तुगीज टायमार हांव जेन्ना हें परतून रिनोवेट केलें, पुर्तुगीज टायमार हांगा बांदलेलें, हांगाच्यान उदक सप्लाय जातालें सगळ्याक आनी this is the major source of water from here. हांगा दुसरे कडेन आमकां आतां सेलोली डॅमा वयल्यान पायपलायन उदक येयल्या म्हणून we don't have value for this water. But दुसरे कडेन नॉर्थाक असलेच उदकान PWDन पंपींग अरेंजमेंट करून उदक सप्लाय करता. बाबा हांव उतर दिता की हें तळें जें आसा पळय मुखाल्ल्या 2 वर्सां भितर आमी तें बांदून घेतलें. परमनंट स्टोरेज जी आसा उदकाची ती हांगसर उरतली, हाचें ब्युटिफिकेशन करतले आनी जे कोणी शेतकरी आसा ज्यांची जमीन एखादी शेतांत गेल्ली, आमच्या तळ्यांत गेल्ली आसा, त्या शेतकऱ्यांक कितें कॉम्पिटिशन दिवपा संबंदी आमी विचार करतले आनी करून दितले. वॉटर बॉडी जी आसा पळय न्ही, this could be perhaps the biggest water body in the state. Shedlem जें आसा पळय न्ही ताचें डिसिल्टींग काम आमी एक मुखाल्ल्या 2 दिसां सुरू करतात. 15 ऑगस्टाक जे एक नवीन संकल्पना घेवन आमचे नरेंद्र मोदीजी हांणी आमकां सगळ्यांक म्हणजे सगळ्या राष्ट्राक उलो मारिल्लो आसा की अमृत सरोवर अशें म्हणून, आनी तांणी मुजरतच फाल्यां 15 ऑगस्टाक ते आसा अशें म्हणिल्लें आसा की त्या परिसरांतलो जो स्वातंत्र्य सैनीक आसा त्या स्वातंत्र्य सैनिकाच्या हातांतल्यान थंय झेंडावंदन जावचें.